नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयच्या ह्या आमच्या खाशेल्या संवादा भितर आमी तुमच्या मेरेन गोंयचो शिगमो म्हणजे कितें, गोंयच्या शिगम्याचें खरें रूप कितें, गोंयच्या शिगम्याचो खरो इतिहास कितें, गोंयच्या शिगम्याच्यो परंपरा कितें, हें तुमकां कळपा खातीर आमी हो संवाद घेवन येतात. आनी म्हाज्या बरोबर एक असोच खास तरणाटो मानेस्त आसा जो ह्या लोकवेदाच्या मळार गांव संस्कृती म्हणा किंवा आमच्यो लोक परंपरा म्हणा हातूंत भितर तो अभ्यास करता, तो लिखाण करता, तो सगळे कडेन भोंवता, तें सगळें आपूण स्वता पळयता आनी लोकां मदीं जागृताय करपाचें तो काम करता. सद्याक हांव 70 म्हालान आसा आनी म्हाज्या आडेकुशीक जर तुमी पळयत जाल्यार हो सैम पळयल्या उपरांत तुमच्याय मनात एक धादोसकाय दिसतली आनी हो संवादूय तुमकां कितें तरी शिकयतलो, तुमकां कितें तरी सांगतलो. खरो शिगमो कितें हें तुमच्या मेरेन तो पावयतलो आनी तो पावोवचो म्हणूनच आमचो हो यत्न. तर म्हाज्या बरोबर आसा 70चोच हांव ज्या गांवांत सद्या आसा वांत्या म्हणटा थंय, त्या वांत्या गांवचो एक सुशिक्षीत तरणाटो, पूण तो आयज लोकवेदाच्या मळार एक आपलें कार्य करता असो एडवोकेट सूरज मळीक. सूरज, हांवें तुजी वळख करून दिली. आमी आतां वांते आसा तें सांगलें, हो तुजो गांव. आनी हांवें जशें सांगलें की तूं ह्या येद्या ल्हान पिरायेचेर एक खंय तरी लोक आमचें गोंय म्हणजे कितें, आमच्यो चाली रिती कितें, आमचें गोंयकारपण कितें, आमचें गांव म्हणजे कितें हें तूं अभ्यास करता, तें तूं ताचेर लिखाण करता, पेपरारूय तुजे स्तंभ येतात. आनी खास म्हणजे तूं आमचेच 70चे सुपुत्र, नामनेचे एक अभ्यासक, प्राध्यापक, पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकर, आमी जेंकां राजेंद्र भाई म्हणटा, तांच्या वांगडा तूं असोसिएट आसा आनी तांच्याय वांगडा तूं काम करता. सो हांवें जशें म्हटलें सद्या गोंयांत शिगमो चालू आसा, पूण सद्या शिगम्याचें जें स्वरूप दिसता तुका ताजेर तुजें पयलें मत कितें? नमस्कार. हांव वांते ह्या गांवांत रावता. ह्या गांवाचो तुमी एकंदर भौगोलीक दृश्ट्या ह्या गांवाक पळयलो नकाशासून जाल्यार हो गांव दोन न्हंयच्या संगमाचेर स्थायीक आसा. म्हटल्यार पयलें जाल्यार एक न्हंय येता ती रगाडो न्हंय, भगवान महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरी त्या सायडीतल्यान येता, आनी एक दुसरी गोंयांतली सगळ्यात व्हडली न्हंय म्हादय. ह्या दोन न्हंयचो ज्या जाग्यार संगम जाता त्या संगमाचेर हो वांते हो गांव वसलेलो आसा. आनी ह्या गांवांत जें उदक येता तें साये उदक आहा, म्हणजे तें आमी पिवपाक शकता. त्याच्या फुडें मग ह्या गांवासून जेन्ना न्हंय ह्यो दोनी मेळोन फुडें वयता तेन्ना तें उदक खारें जाता. म्हटल्यार हय असो अद्भुत आमकां चमत्कार हांगासर पळोवपाक गावता, एक संगम पळोवपाक गावता. आनी ह्या गांवाची अशी ही वळख आसा, ह्या गांवांत हांव रावता. आनी जेन्ना हांव मांडार वयता तेन्ना हांव ती लोकगितां आयकता. म्हटल्यार सकाराती म्हण नाल्यार रोमटा मेळाची सुरवातीक म्हणटा ती गितां म्हण. जाल्यार सुरवातीक पुंडली कवर हरी विठ्ठल, व्हळान नाचता पिठ्ठोळ. पळय कितके कशी तेंच्यांनी रचना केल्लेली आसा. विठ्ठलाचे भक्त आसा सगळे गोंयान, आनी आमच्या गांवांत गांवकरी विठ्ठलाचे भक्त, आनी विठ्ठलाच्या नांवा वांगडा तेंच्यांनी आपल्या दैनंदीन जिवनान आमकां कितें आवडटा नाल्यार आपूण कितें पळयता, आपूण ज्या निसर्गान रावता थंयसर कोण उडयो मारता. आतां तुमी जर केन्ना मनसुनान हांगा आमच्या गांवांत येयले आनी नुस्तें धरता तांकां विचारलें नाजाल्यार तुमी सुद्दां पळयलें न्हंयेक उदक जेन्ना वाडटा तेन्ना खंयचें नुस्तें चड उडयो मारता. आतां हितून म्हटल्यार पुंडली कवर हरी विठ्ठल, आनी न्हंयेन नाचता पिठ्ठोळ, पिठ्ठोळ नाचता का कितें हें तांकां विचार. मागीर ते सांगतले सगळ्यान चड जर उडयो कोण मारता असो विशेषता पिठ्ठोळ हो मासो. आनी पिठ्ठोळाक वळखपाक जाय जाल्यार तो जेन्ना असो वयता उडयो मारता नाल्यार वळोन घेता तेन्ना ताका तेजे शेपटे कडेन पळयल्यार चमकता पांढरे धव्या रंगाचे. तेची वळखय खूब लोकांक खबर आसता. आनी तेचो सुद्दां आमच्या खाद्यान उपयोग करता जेवणान पिठ्ठोळ मासो. जाल्यार सुरवातीकच आमच्या गांवांत जेन्ना रोमटा मेळाची सुरवात करता तेन्ना पुंडली कवर हरी विठ्ठल, व्हळान नाचता पिठ्ठोळ म्हणून मागीर ढोलार बडी मारता आनी शेमळाचेर ताशाचेर बडी मारून मागीर रोमटा मेळाक सुरवात करता. सो हें एक पारंपारीक स्वरूप शिगम्याचें. म्हणजे शिगमो आमी जशें म्हणटा की शिगमो हो एक धर्तरे मायेचो उत्सव, हो सैमाचो उत्सव, आनी आमचे जे लोक कश्टकरी लोक जे आसात तांचो हो एक उमेदीचो असो हें सण म्हणया आमी. हेतू कितें म्हटलें तुमी तें एकदम बरोबर आसा. कित्याक हे तुमी सगळीं आतां सगळीं एकंदर तुमी सगळीं लोकगितां पळयली जाल्यार विशेशत हेतून जो विशय मेळटलो तो निसर्गाचो मेळटलो. आतां आमी खंय बसला पळया, आजूबाजूक कसलीं झाडां आसा तुमी पळयतले हांगासर म्हाज्या
तिनूय बाजूक पळयलें जाल्यार ही बोणकीची झाडां आहा बोणका. आता तुमकां जर मराठीचो अभ्यास करपाक जाय कोंकणीचो अभ्यास करपाक जाय जाल्यार हांव म्हणटा लोकसंस्कृती शिकप हे खूप गरजेचें आहा. आमची लोकगितां तुमी पळोवपाक जाय आमची लोकगितां मराठीन आहा का कोंकणीन आसा. आणि जर भाशेचो अभ्यास बरो जावपाक जाय जाल्यार ही लोकगितां शिकप गरजेचें आसा. आतां तुमी हांगा पळयलें बोणकीची झाडां आसा. जेन्ना शिगमो सुरवात करता तेन्ना म्हणटा बोणकेच्या पाता तळा हाय रे वाळय थिगूर जाळ्याक सापडला. म्हटल्यार बोणकेची पात म्हटल्यार कितें हे आता हे बोणकी आणि ह्याच्या पात्या तळा म्हटल्यार बोणकेच्या मुनान थंयसर तुम्ही पळया वाळय बी खंय आसता जाल्यार तुम्ही पळयलें जाल्यार कळटलें ती खंय तरी कोनशाक आसता एक तडेक आसता थंय तुमकां वाळय मेळटा आणि थिगूर बी मेळटा. म्हटल्यार तुमकां एकंदर कळटा नुस्तें कशें जगता नुस्तें खंय मेळटलें खंयचें नुस्तें खंयच्या जाग्यार मेळटलें. हेचो तुमकां जेन्ना लोकगिताचो अभ्यास करता तेन्ना भरपूर निसर्गाचो अभ्यास जाता बाकीच्या सगळ्या विशयांचो अभ्यास जाता. बरोबर. आणि हांगासर कितकें थंड दिसता पळया बोणकीच्या पात्या तळा. बरोबर. सो तूं म्हणटा की हो शिगमो म्हणजे आमची लोकजीण आणि ताच्याकडे संबंधित हे सगळे शिगम्याचे स्वरूप असता. सो हांवें बट तुका पयलो प्रश्न विचारलेलो आतां जो शिगमो चलता ताजेर तुजें मत कितें? शिगम्याचें स्वरूप हय हें आतां आसा तशें ऑथेंटीक उरलां काय भितर काय चुकीच्यो गजाली आयल्यात काय चुकीच्या गजालींक शिगम्यातल्या माध्यमांतल्यान वाव मेळटा अशें दिसता तुका? आता शिगम्याचे स्वरूप जर तुम्ही पूर्ण गोंयान पळयलें जाल्यार सबंद ते वेगळे वेगळे तरेन आसा. आता शिगम्यान तुम्ही पळयलें जाल्यार खंयचे भाव मेळटा खंयचे रस मेळटा तर एक हर्ष आसता भितून एक विरह रस आसता एक मागीर तितून दुःख सुद्धा शोक सुद्धा आसता जशी सकाराती शोक पण सकारातीन शोकत आसता असो म्हाका जाल्यार दिसना. हांवें जितकी सकाराती नोंद केल्ली आहा अभ्यास केल्ली आहा आणि तितून मागीर उत्साह आसता आणि प्रेम गितां सुद्धा आसता जशी कृष्ण लीला. तशें सगळ्या स्वरुपांक सगळे शिगमो जर गोंयान पळयलो जाल्यार ते वेगळे वेगळे तेंचे आसा तेंचे स्वरूप आसा. जाल्यार आतां जी आमच्या मांडार लोकगितां म्हणटा न्हू ती पयलीं पासून लोक म्हणत येयल्ली आसा पण आतां ती आयकपाचो आमचो विचार आहा पळय लोकगितां आयकप कमी जाला आणि जे नाचपाचे ते चड जाला आणि मागीर लोकगितां आमी विसरत चल्ला. म्हणून मागीर आतां कितें जाता इंस्टाग्राम फेसबुकाचेर जी लोकगितां चड उठोवंक दिसता उठावदार दिसता जशें की सोप्या वयले आजे तूं कितें पळयता म्हटल्यार आतां मागीर ते लोकांक म्हटल्यार भुरग्यांक बी खूब आवडटा आणि ते मागीर ते सो तेंकां दिसता की हेच म्हणजे शिगमो. हय म्हटल्यार ते सुद्दां तेंकां जे आवडटा ते करप हे बरोबरच आसा. तेंकां कोणी तरी मार्गदर्शन करपाक जाय न्हू गांवांतल्यान सुद्दां सांगपाक जाय की अशी बी आमच्या गांवांत लोकगितां आहा. त्याच्यात सोप्या वयले आजे म्हणपाकच जाय. त्याच्याच बरोबर आमी जर दंपारचो भार जाला धुल्लो तापोला राम लक्ष्मण सीता चालत गेला नाजाल्यार चानयेच्या पिला तुका 3 पाट रावणान सीतेक गेला दाखय वाट. सो तूं म्हणटा की हांवें तुका जशें म्हटलें आतां शिगमो सो तुजो एक इंस्टाग्राम पेज आसा स्टोरीज ऑफ गोवा म्हणून तातूंत तूं ते सगळे हे गोंयचे सगळे गांवपण बीन दाखयता. शिगमो हो कितलो म्हत्वाचो आसा आमच्या गांव जिणेन गांवच्या आमच्या ह्या सगळ्या कितें म्हणटा तशें आमच्या ह्या सैमान भितर शिगम्याचें म्हत्व तुज्या नजरेन कितें आसा? हांव जर शिगम्या कडेन पळयता तो हांव शास्त्रीय संगीताचो अभ्यास करता. हांव हार्मोनियम वाजयता आणि शास्त्रीय संगीत कशें आहा ते निसर्गाच्या नियमाक बांदलेले आसा. म्हटल्यार तितून राग आहा रागधारी संगीत. राग म्हटल्यार काही विशिष्ट स्वर असतात ते तुम्ही ऐकले जाल्यार तुका मनान एक रस तयार जाता. आता तुम्ही सकाळी उठले जाल्यार भैरव राग एक गंभीर रस तयार जाता. दंपारा मागीर सारंग राग मागीर तशें सांज जाता रात जाता तशें राग आसा. आता आमी पळयता तो बहर पळयता पळस फुल्ललो आसा सावर मागीर बाकीची सगळी खुबशीं फुलां ह्या ग्रीस्मानूच फुल्लेली दिसता. तेन्ना आतां बहर आहा तेतून एक बहार म्हणून राग आहा तेतून म्हणटा भंवरा सुमन मकरंद चुरावे म्हटल्यार तो फुलासून मध घेता. म्हटल्यार असो शास्त्रीय संगीताचो असो नियम आहा आणि ते राग त्या हांव रागधारी संगीत शिकता त्याच्या कारणान म्हाका संगीता कडेन ओढ आहा आणि हांव जेन्ना शिगम्याच्या मांडार वयता तेन्ना ती सगळे गाणी आहा वादन आहा कशें वाजता ते आयकता. तशेंच आमच्या मांडार अशी कितें वाजयता तर तासो वाजयता मागीर ढोल वाजयता आणि तेतून आनी एक आसा ताका जगांड म्हणटा. हांव म्हणटा ढोलाचो येदो व्हडलो आवाज आणि ताशाचो येदो व्हडलो आवाज आसा जगांडाची गरज कित्याक तो टिण टिण करून बारीक वाजता म्हणून ताका गरज ना कशी दिसता भुरग्यांक म्हणून ते चड कोण वाजोवपाक वचना. तासो वाजयता ढोल वाजयता पण म्हाका कळटा की जगांड कसो तो ताल रक्ष कसो टण टण म्हटल्यार जगांड म्हटल्यार अशी प्लेट कशी आसता आणि ताका तो बडयेन असो बडप आसता टण टण कसो म्हटल्यार तांबड पक्षी खबर आहा न्हू तेजो टण टण असो आवाज तसो त्याचा आवाज येता.
ते तशी खुबशी वाद्य आहात त्यांचो अभ्यास जाता त्याच्याकडे म्हजें लक्ष असता. म्हटल्यार शिगम्यान हांव पळयता ती की जी लोकगितां आहा ती निसर्गाचो खुबशे जे घटक आहा त्यांच्या बद्दल आमकां जागृताय करता आणि त्यांच्या दैनंदिन जिवनात त्यांच्यानी कितें पळयता ते सांगपाचो प्रयत्न करता आणि देवाकडे आपल्या मनापासून जे कितें विचार आहा ते पावयता अशें हांव मानता. बरोबर. सो म्हाका आतां एक सांग, तूं आतां गांवांत रावता, आमी गांवांत जल्म जालो. शिगम्याच्या दिसाचे पावित्र्य एक वेगळें आसता पळय. म्हणजे हय. धोल बडयता तेन्ना मांडार एक वेगळोच आमकां हें दिश्टी पडटा, संचार कसो दिश्टी पडटा प्रत्येकाच्या आंगान भितर. तेका कितलें पावित्र्य आसा किंवा ताच्या फाटलें तूं म्हत्व कशें सांगपाक शकता? हय. म्हटल्यार जसो नियम पयलीं आमचे जे जाणकार आहा ते तशें करीत आसा तसो आमी नियम पाळीत आसा. पूण आतां सद्या तो नियम तसोच पाळीत आसा कशें दिसना म्हाका. मातशें हें जाता. तितले कडक अशें आसना, कमी हय. जाता. बरें, म्हाका सांग, आतां तूं गोंयभर भोंवता, गांवांनी वयता, लोक परंपरा पळयता. तुका आवड ही निर्माण कशी जाली? कित्या खातीर जाली? तुका दिसलें की बाबा आमी या गांवांनी या, भोंवया. वो आमचे लोकजीण, सैम आनी आमची लोकपरंपरा हाचो एक सुमेळ दिसता आमकां पळय, एक धागे दोरे दिसतात, एके कडेन संबंद दिसतात. हें तुका कित्याक दिसलें की बाबा आमी अभ्यास करया, आमी या? हांव असो सबंद गोंयान भोंवता असो हांव म्हणना कित्याक की जेन्ना कायद्याचें शिक्षण पूर्ण जालें तेन्ना म्हाजे कडेन थोडो वेळ आसलो आणि हा. हांव केरकर सरा वांगडा आसलो थंयसर रावता म्हणून म्हाका खंय खंय फिरपाक मेळ्ळें आणि पौर्णिमा टिचर बी आपूण खंय वयता मांडार, लोक मांडार नाल्यार खंयसर लोकसंस्कृतीचो अभ्यास करपाक तेन्ना ते आमकां आपयता आपल्या वांगडा. म्हणून तसो म्हाज्या भितून तो उत्सुकता निर्माण जाली की ही लोकगितां अशी कितें इतकी वेगळी आहा, हे इतके वर्सां कळकूच ना अशें बी कितें आसता. आणि मागीर गोमंतकान म्हाका संदी दिली ते एक कॉलम बरोवपाक पूर्ण वर्सभर. तेतून मागीर हांवें बरोवपाक सुरवात केली. जेन्ना तूं हे विशय बरयतालो तेन्ना तूं हय. थंय वचून थंय सगळें प्रत्यक्ष हय, हय, पळयतालो. हय. सो अशें तुका कितें दिसलें? गोंयची गिरेस्तकाय कितली तूं सांगपाक शकता तुज्या शब्दांनी? तूं जें आतां लिखाण केलें, तूं सगळ्याक भोंवता. कशें आमचें गोंय गिरेस्त आसा? आनी तें कशें सांबाळपाक जाय आमी आतां फुडले पिळगेन? हय, आमी जर गोंयचो सबंद गोंयाचो जर अभ्यास करतलो नाल्यार देव-देवतांचो अभ्यास करतलो जाल्यार म्हाका दिसता लोकगितांत भरपूर आपूण आयकपाक जायी. आतां हांव आयज जी लोकगितां तुमकां सांगता ती आमच्याच गांवांतली आहा. आतां एक लोकगीत आहा, घाटा वयलो लोक येती कोकणांत, विठ्ठल साद घाली हरवळ्यात. म्हटल्यार असो विचार करूंक लायता की विठ्ठलाची खरेंच विठ्ठलाचे पयलींचे स्थान गोंयाच्या भायर आसले. मागीर तो गोंयान येयलो काय लोकां वांगडा आणि मागीर तेणे हरवळ्या स्थान घेतले. आणि मागीर तेच्या फुडें म्हणटा कारापूरच्या गवण्यांक बोलोवन हाडले. खरेंच कारापूरचे गवणे आसले काय? हे आतां हांव सांगूंक शकना आणि ते आतां सोदपा खातीर लोकगितांचो अभ्यास करपाक जायो आणि बाकीचे त्या गांवांत वचोन विचारपाक जाय की हांगा गवणे असले का? कित्याक अशे बाकीच्या सुद्दां गांवांनी खूब कडेन संदर्भ मेळटा की कारापूर गवणे असले म्हणून. आनी आमच्या गांवांन म्हणटा कारापूरचे गवणे हाडला बोलवून आणि मागीर ते पेड बांदले म्हणटा. ते हरशी गाणें सुरवात जाता अशें की हाडा रे खोरी, हाडा रे कुदळी, मारा एक धेपा आणि तेतून लाया पेड एका पिपळाचे. म्हटल्यार अशें गाण्यान सांगता की आमी पेडाची पिपळ लावंक जाय. पेडाची पिपळ हे फीग फॅमिलीन जाता. फीग म्हटल्यार तांकां फळां लागता पळय. पेड, रुमोड म्हटल्यार पिपळ, रुमोड मागीर वड हितून ती फळां लागता. तेचेर मागीर धनेश पक्षी बाकीचे बारीक बारीक पक्षी सुद्दां ती बॅरीज आसता न्हू ती फळां ती खावपाक भरपूर येता. म्हटल्यार त्या वृक्षांचें म्हत्व लोक माणसाक आमकां तेंच्यांनी वळखलेलें आणि तेंच्यांनी ते तशें लोकगीत बांदलां आसतलें की हाडा रे खोरी कुदळी, मारा एक धेपा आणि तेतून लाया पेडा एका पिपळाचे. आणि मागीर तेच्या फुडल्या ओळीन ते म्हणटा की हाडा रे खोरी म्हणटा. खोरी कित्याक तर आतां पेड लायले तेका आतां उदक जाय न्हू. हाडा रे खोरी मारा एक चरी म्हणटा. चरी कित्याक तर आतां उदक येवंक जाय म्हणून. आनी चरी मारली काय मागीर तेती येती झरी पाच पाताळ येज्यो. म्हटल्यार अशें सांगपाचो उद्देश असो आसतलो की झाड लाया आणि मागीर झाडां लायले काय मागीर उदक येतले आणि मागीर झाडां लायलेल्याक उदक उत्पन्न जातलें आणि उदक जर आसलें जाल्यार सगळी संस्कृत सो बेसिकली तूं म्हणटा की आमच्या जाणट्यांनी, आमच्या पुर्वजांनी तांच्या ज्ञानाचो वापर किंवा तेंचें ज्ञान कितलें आसलें हें आमकां लोकगितांतल्यान कळटा. ही एक लोकगितां पळयत जाल्यार, बरोबर न्हू? सो तूं लोकगीत अभ्यासक, म्हणजे तूं लोकगितांचो अभ्यास करता. म्हाजी ओढ आहा ती लोकगितांचेर कित्याक की हांव शास्त्रीय संगीताचो अभ्यास करता आणि म्हाका संगीत आवडटा, सूर आवडटा आणि तुमी आतां पयले शास्त्रीय संगीतान एक नियम आसता पूण हांगासर कशें सुरांचें तांकां ज्ञान ना तरी सुद्दां तेंच्या गाण्यान कितकी गेयता आहा, कितकी माधुर्य दिसता, गोडता आसा. गोडता आसा. आतां एक गाणें हांगासर आतां कसं शिगमो हांवें जर जो पर्यंत
हांवें पळयला तो पुरुष आसता शिगम्यान, आनी तशेंच शिगम्याची गितां आहा ते पुरुशांची गितां म्हटली जाल्यार महिलांची जी गितां आहा तेतून सुद्दां ती सुद्दां गीत तुमी पळयलें जाल्यार एक गीत आमच्या गांवांतले सुंदरी बोरकर आहा ते म्हणटा, तेचें नांवच सुंदर आनी तेचें गीत सुद्दां कितकें सुंदर ते पळया तुमी. पाऊस बाये नवरा धरतरी तेजो अस्तुरी. आता हितून कितें म्हटलां विचार पळया. पाऊस बाये न्हवरो आणि धर्तरी तेची अस्तुरी म्हटल्यार धर्तरी म्हटल्यार कोण, अस्तुरी म्हटल्यार बायल. बाय धर्तरी म्हणजे म्हटल्यार जमीन. हय, न्हवरो कोण तर पाऊस पाऊस. आणि व्हंकल जमीन. आणि तुमकां खबर आहा एक वर्सान एक असो कालखंड एक दीस येता म्हटल्यार एक कालखंड येता जेन्ना धर्तरी आणि पाऊस एकत्र येता आणि ते एकत्र जावपाकच जाय जाल्यार ते सगळे गवात सृजनाची निर्मिती जातली. जाल्यार तो वेळ आहा तो मान्सूनचो म्हटल्यार पावस जेन्ना पडटा तेन्ना ज्यो बियाणी आसा त्यो जमनीन आसता तांकां पाळा फुटता, तेतून गवात जाता, झाडां जाता, झुडपां जाता आणि ती बोरून येता. म्हटल्यार विचार पळया निसर्गाची निर्मिती म्हणजे गो बायल आणि त्याच्यापासून जाल्ली निर्मिती हय. असं या लोकगीतान एक हे आणि आसा. त्याच्या पुढे ते म्हणटा की आता आम्ही पूजा कोणाची करया तर 7 मार्गाची माती हाडा तियेची ओटी भरा. म्हटल्यार अशे महिलांच्या लोकगितान हेतून पळोवपाक मेळटा पळया. आणि शिगम्याच्या गितांनी सुद्दां आनी एक गीत आहा. आता आमी पळयले ते नुस्तें आसले ते साया उदकांतले. आता आनी एक गीत आहा ते दर्यांचे नुस्तें गावता पळय तातून तो तेतून म्हणटा ताल्ली व्हंकल बांगडो न्हवरो शेवटो जालो देडो रे, ताल्ली व्हंकल बांगडो न्हवरो शेवटो जालो देडो. उडोन शेवटो दिवटी दरी कुल्ली वजाप करी, पिटकोळीण म्हणा रे आपूण भावीण. म्हटल्यार आता हेतून ह्या गितान जर सबंद तुम्ही पळयले जाल्यार 7 तरेचे नुस्तें मेळटा, 7 तरेची सगळी जीवनसृश्टी आसा ती पळोवपाक मेळटा. तेतून पिट्टोळ येयलो, तेतून बांगडो, ताल्लो, मागीर शेवटो, तेतून बेडुको आहा, सोसो आहा, अशे भरपूर आमकां निसर्गातले घटक दिश्टी पडटा. बरोबर. सो अशे तरेन तूं जेन्ना आता हे लोक आमच्या गोंयांत तूं जेंका मेळटा आतां हे जाणटे आता तूं कितें दिसता आमची आतांची पिढी जी आसा पळय तरणाट्यांची पिळगी म्हणया आमी आतां ती ह्या सगळ्या बद्दल कितली आत्मीयता बाळगून आसा अशें दिसता तुका की बाबा हे आमचे दायज आतां आमकां फुडें व्हरपा जाय. शिगमो म्हणजे कितें तर ही लोकगितां, शिगमो म्हणजे ही तूं म्हटला तशी बायलांची गितां, सोकारती ह्यो खरेंच आयची पिळगी जी आसा ती सिरियसली हे जाणून घेवपाक सोदता. तुका कितें दिसता? गोव्यान अशे हांवें जाल्यार म्हाज्या हांवें जो पर्यंत पळयला काही थोडे अभ्यासक आहात जे लोक गितांचो अभ्यास करता पूण तेंच्यांनी तेंचो बाकीचे जी शाळा आहा तेतून हो अशे विशय येवपाक जाय की गांवांतली लोकगितांचो अभ्यास जावपाक जाय. जाल्यार मागीर ती आपली संस्कृती कितें आहा ती जाणून घेवपाचो तेंच्या कडेन उत्सुकता जातली की अशें बी आसा हेतून लोकगितांनी विचार कितें तरी सांगला. सो असो सध्या कांय प्रयत्न ना म्हणजे आता आमच्या शालेय आता आमी पळयले जाल्यार आमकां ते आडयताले. मागीर तांकां गाणे विचारले जाल्यार गाणे कितें ना जर कार्य तांकां येना जर तांकां जर शाळेसून सांगले तुम्ही आपली संस्कृती आहा तितून असो कितें तरी आहा ती आडोवन तुमकां एक लोकगीता म्हणपाक जाय त्या फाटलो अर्थ कितें ह्या भुरग्यांक कोणी तरी शाळेनूय हे मार्गदर्शन जावपाक जाय अशें तुका दिसता. म्हणजे आमच्या शैक्षणिक म्हणजे शालेय अभ्यासक्रमात ह्या लोकगितांचो आस्पाव जावपाक जाय जाल्यारूच ते फुडल्या पिळगे पर्यंत वयतले. पूण ते दिशेन तुका दिसता कितें चल्ला असो प्रयत्न काय सगळ्या कडेन तशें कोणूच हे लक्ष दिना? तशें आता नवीन शैक्षणिक धोरणान तशें आता प्रयत्न चालू आसा जाल्लेले आसा सुरू. बट गोंयान सुरू जाला अशें कितें ना शैक्षणिक धोरणान आसा तूं म्हणटा तशें बट ते प्रॅक्टिकली सुरू जाला काय म्हणटा तुका हांव? ना अजून तरी म्हाका जाल्यार दिसना अजून तशें सुरू जाला तशे प्रयत्न जाल्ले दिश्टी पडना. आनी कितें सांगतलो तूं आतां सगळ्याक तूं भोंवता तूं आतां एडवोकेट म्हणजे तुजें LLB कंप्लीट जालें आनी आतां तूं राजन सरा कडेन असोसिएट आसा. हांवें तुजें हे पळयलें कितें म्हणटा तशें इंस्टाग्रामाचेर तुजी ती पेज जी आसा स्टोरीज तेतून तूं बऱ्या इंग्लीश भाशेंतल्यान हें सगळें एक्सप्लेन करता. सो ही फ्लुएन्सी कशी आयली तुका हे इंग्लीश भाशेची किंवा हे कारण तुका जर पळयत जाल्यार कोण म्हणपाना की तूं इतली बरी इंग्लीश उलयता म्हणून. बट खरेंच हांव आमच्या प्रेक्षकांकूय सांगता ताजी जी एक पेज आसा स्टोरीज ऑफ गोवा म्हणून ती मुजरत तुमी फॉलो करा, ती तुमी पळया आनी तातूंत भितर तो ज्या पद्दतीन विशय मांडटा आमच्या गांवचे आनी तो फ्लुएंट इंग्लीश भाशा वापरून तिचो वापर करून हे सगळे मुद्दे मांडटा. सो खंयच्यान येयलो तुका हो कॉन्फिडन्स, खंयच्यान हे तूं शिकलो सगळें?
इंग्लिश ही भाशा म्हाज्या खातीर नवीन भाशा हम्म, आणि हांवें आतां कायद्याचें शिक्षण घेतलात म्हटल्यार हांव जेन्ना कोर्टान उबो रावता तेन्ना म्हाका ती उलोवपाक जाय. हम्म, इंग्लीश हरशी भाशा म्हाज्या खातीर कठीण आणि ती म्हाका कळपाक जाय म्हणून हांवें तो स्टोरीज ऑफ गोवा चॅनल सुरू केलो. हरशी म्हाका राजेंद्र केरकर सरान सांगलेलें की गोव्याच्या गोश्टी असो म्हणून असो एक चॅनल तोय आसा तुजो न्ही गोव्याचो तो मागीर हांवें केलो. ओके. तो मागीर केलो पूण तो पयलीं सरान सांगलेलो गोव्याच्या गोश्टी कर म्हणून चॅनल. मागीर हांवें चिंतले गोव्याच्या गोश्टी करच्या पेक्षा हांवें स्टोरीज ऑफ गोवा त्याच्यात इंग्लिशीन ट्रान्सलेट केलें ट्रान्सलेट करप आणि इंग्लिशीन केलें जाल्यार मागीर गोव्याचे जे विचार आहा ते इंग्लिशीन कशें सांगप म्हटल्यार कोंकणी आणि ट्रान्सलेशन बी खूब कठीण जाता पळय ते म्हाजें सुदारतलें आणि इंग्लीश भाशा सुदारतली म्हणून हांवें तो स्टोरीज ऑफ गोवा चॅनल सुरू केलो आणि तेची सुरवात केली 1 जून म्हटल्यार मान्सूनची सुरवात त्या टायमार आसताच म्हटल्यार सगळे हिरवेगार आसता आणि 1 जून आतां हांवें 1 जुनान हांवें तो चॅनल सुरवात केलो आणि तोच उद्देश आसलो की लोकां कडेन पावप. गोंया बद्दल जी संस्कृती आहा ती निसर्गा कशी निगडीत आहा हेच पळोवपाचें. आतां स्टोरीज ऑफ गोवा तुमी चॅनल पळयलें तेका एक स्लॅश आहा आणि बायोडायवर्सिटी म्हणा म्हटल्यार तेतून हांव असे विचार मांडटा जे गोंयान आसा लोकां गांवांनी आसा आणि तेतून निसर्गाचो कांयतरी निसर्गा बद्दल म्हायती सांगता. सो तुजें आतां तूं LLB केली आतां तूं हें करता एक गांवांतल्यान आयिल्लो भुरगो गोंय कितें दिसता फुडें जेन्ना वेगवेगळ्यो गजाली सद्या ज्यो गोंयान घडटात पळय कितें गोंयच्या गांवांच्या अस्तित्वाचेर हावळ येवपाक शकता अशी परिस्थिती आसा तुका दिसता? आमी जर आमच्या आतां लोकसंस्कृती कडल्यान पयस गेले आतां पळय आमी सणाक सुद्दां कितको म्हत्व आहा आमच्या गांवांनी जाल्यार आतां तुमी दिवाळीक पळयलें जाल्यार तुळशीक पयले दिसा म्हणटा रेंवू काडप म्हणटा. रेंवू म्हटल्यार ती माती आसता गोंयान खूब तरेची माती गावता तांबडी माती गावता मागीर ओडोळी माती गावता ताका रेंवो म्हणटा. तो रेंवो काडलो तो पयले दिसा काडटा दुसरे दिसा मागीर ताका हिरवी साडी न्हेसोवची पडटा. हिरवी साडी कशी न्हेसयतलो तर ते मागीर शेण काडटा. शेण तुमी काळे म्हणटा पळय पूण ते रेंवूचेर शेण काडले न्हू का काळ्यान आणि तो शेणाक मातसो हिरवो कसो आसता पळय कलर मागीर ते फूल शेण काडटा. शेण काडप आसता म्हटल्यार तुळस म्हटल्यार कितें ही मातयेची आसता आणि मातयेक मागीर साडी न्हेसप तर ती शेणान न्हेसप. शेणाकय खूब म्हत्व आहा. दिवाळीचे दुसरे दिसा अशें आमच्या गांवांत करता म्हटल्यार शेणाकय खूब म्हत्व आसा. तर लोक मांड पयलीं कशें आसले की मांडाक जमीन पेटली का ताका मागीर शेण काडप. शेणाचे जमनीर मागीर कितके नात तुका पांय बी दुकानासले पण आतां ते टायल्स येयला पळय ते नाचता तेन्ना कळटा की पांय मागीर दुखपाक लागता फोड बी येता पांयांक. म्हटल्यार आतां ती संस्कृती कडेन आमी लागीं रावना जाल्यार सगळें बदलात वयतलें इल्ले बदलात वयतले. सो तुका भंय आसा की हें हय. स्वरूप बदलता बदलता तें ओरिजिनल उरोवपा जाय हय. पण त्या खातीर कितें करपा जाय प्रयत्न कितें करपा जाय कशें दिसता? त्या खातीर म्हाका दिसता आतां शाळेन सुरवाती पासूनच हो विशय आसपा अभ्यासान हाडपाक जाय. कितें करपाचें आहा फुडें सुरज लायफान आतां तो ना हांवें आतां स्टोरीज ऑफ गोवा चॅनल सुरू केला ते कंटिन्यू उरता. तो हांवें कसो ठरयलो की संडेच फक्त घालता हांव तो बी रातचो आणि तो म्हणून कितको 1 मिनीट ते 2 मिनीट इतकोच टायम म्हटल्यार चड एक आठवड्यान हांव 1.5 मिनीट दिवं शकता म्हटल्यार तशें आहे. हो तुजो विचार हो विचार आहा. एक आठवड्यान एका आठवड्यान 1.5 मिनीट तरी दिवप तुज्या चॅनला खातीर हय, हय. आनी तेतूंतल्यान लोक जागृती करप. बरोबर आणि तेतून म्हाजें मागीर इंग्लीश सुदारता. तुमी आतां फ्लुएंट म्हणटा जाल्यार बरें आसा ते म्हणून हांव डायरेक्ट उलयना. हांव ताका प्रिपरेशन करता शब्द कशें सोंसप कसं बरें दिसतलें हें थरोवन करता. आतां हांव डायरेक्ट उलयता म्हणल्यार तें बरें जायना जाल्यार हरशीं तें हांव थरोवन उलयता म्हणून तुमकां दिसता ती फ्लुएंट कशी. बरोबर तो पूण म्हाजो प्रयत्न चालू आहा की म्हाका ती इंग्लीश भाशा बरी येवपाक जाय म्हणून जगाक कळपा खातीर हय. गोंय कितें तें हय बरोबर म्हणून जगाक आणि इंग्लीश भाशा सर्वसाधारण सगळ्या चडशा देशांक तरी कळटा अशें म्हणटा. गोंयकारांकूय कळटा हय आनी जगाकूय कळटा. हय. सो गोंय म्हणजे कितें हें जगाक दाखोवपा खातीर हय तूं हो सगळो प्रयत्न चलयला. हय आयज तूं जेन्ना हें काम करता इतलें पळय तूं हय. खंय प्रसिद्धीन चड आसना आनी सादो सारको भोंवता तूं सगळ्याक कसो रिस्पॉन्स मेळटा लोक एप्रिशिएट करता तूं काम हय करता लोक एप्रिशिएट करता. आतां तुमी तेचेर कॉमेंट पळयले जाल्यार खुबशे कॉल बी येता मागीर ते सांगता की अशें आसा मागीर ते हांव जी लोकगितां सांगता न्हू तांकां स्टोरीज ऑफ गोवाच्या माध्यमातून ते मागीर आपल्या गांवान अशी आहा म्हणून सांगता नाल्यार आपल्या गांवान यो म्हणटा रेकॉर्ड करपाक बी अशें सांगलेलें आहा. ते वयपाचो बी आहा म्हटल्यार रिस्पॉन्स बरो येता म्हटल्यार लोकूय आपल्या गांवान मागीर तशें कितें जाता सांगता आनी तशेंच पाळटा मागीर.
बरोबर. हय सो आम्ही मला एक बरं एकदा दिसतं पळयता ना. पळय, तू आता जशें म्हटलें की आमी फक्त नेगेटिव्ह विचार करून जावचे ना. हय तू म्हणटा तशे खुबशे भुरगे हाचे बद्दल मोग बाळगूनय आसा हय की हय हें फुडें वचपाक जाय, हें हय तिगोवन हय दवरपाक, अशाय विचारांचे आसा तरणाटे आसा आसा. हय म्हणजे तशें सगळें नकारात्मक चित्र ना, ना ना सकारात्मकूय आसा. हय सो फुडाराक आमकां एक बरें हें तिगोवन उरता अशेंय चित्र दिसपाक शकता. हय हय शकता. सो ह्या सगळ्यान भितर आतां तुका तू सगळी तुजी जर्नी सांगली, तुजी स्टोरीज ऑफ गोवा ते सगळें सांगलें. शिगम्याची मजा तुका पयलीं येताली तशी येता अजून काय कमी जाल्या? म्हाका आतां सध्या तरी जे वादन आहा ते आमच्या गांवान बरेच चालू आसा, म्हटल्यार ते म्हाका आवडटा आनी ते वाजोवपाक हांव वयताच शिगम्याक. हम्म. बाकीची तशी मजा कमी जाला, कित्याक हम्म. मागीर खुबशे मांडांनी लोकमांडांनी पयले काय मागीर खुबशे अशे सगळ्यांचे विचार सारके नासता, मागीर गट तयार जाता, मागीर बरें जायना वचप. म्हणून वादन आसता, नाचप आसता, तेका हांव वयता. पण मजा ती अशी कमी जाला कशी दिसता. कमी जाल्या म्हणजे हय, पयलीं कितें विचार समजून घेवन आमी तो आतां शिगमो साजरो करिना कसो दिसता थोडे कडेन. हय सो आतां आमचे हें जे ही पिढी आसा ती सुरत जेन झी म्हणटात, जेन झी. तू हय आयकला आसतलें जेन झी पिढी, जेन झी पिढी. सो ह्या तुका निमणो प्रश्न हांव विचारता. जेन झी पिढीच्या मुखार हो आमचो पारंपारीक शिगमो, ह्यो लोकगितां, ह्यो चाली रिती, हे रिती रिवाज आमचे जे आसात ते टिकून उरतले काय ते काळाच्या हेतून गडप जावन वयतले, ना जावन वयतले हळूहळू, ते नश्ट जातले? तुजें तेजेर मत कितें? आमी जर आतां पासूनच ह्या लोकगितां बद्दल नाल्यार जो खेळ आहा नाल्यार मेळ म्हणटा तेंच्या बद्दल जागृती करीत जाल्यार आतांचे भुरगे आहा, नवीन पिढी आहा ती तेच्या कडेन लागीं येतली. येतली. हय तुका जेन झीचो भंय दिसना? तेंकां जो विचार आतां लोकगितान आहा तो तेंकां खबरच ना जाल्यार ते कित्याक तेच्या लागीं येतले. तो तेंकां सांगपाक जाय की आयका अशें काहीतरी आहा. तेंकां ते अद्भुत दिसतलें. तेंकां तेच्या फुडें आकर्शण निर्माण जावंक जाय. जाल्यार आकर्शण कशें निर्माण जातलें ते आमी पळयलें जाल्यार ती म्हणजे पिढी लागीं हें येतली. तिगोवन दवरपा खातीर जागृती जाय हय एक म्हणजे. हय दुसरें तूं म्हणटा आमच्या शालेय शिक्षणा भितर हाचो आस्पाव जावपा जाय. हय जाल्यारूच आमी हें फुडें घेवन वचपाक शकता हय किंवा ताचे बद्दल आत्मीयता ही फुडल्या पिळयेन उरपाक शकता. हय हें तुजें मत आसा. सुरेश, तूं आमकां हो वेळ दिलो. बऱ्या ह्या तुमच्या गांवांत आमी एका बऱ्या ह्या हाजेर बसून ह्यो सगळ्यो गजाली मारल्यो आनी तुजे हे विचार लोक सकारात्मक पद्दतीन, आमची तरणाटी पिळी सकारात्मक पद्दतीन जी आसा ती घेतली आनी हो जो एक लोकसंस्कृती, लोकवेद हें जें कितें आसा तें फुडें तिगून उरतलें इतलीच आमी ह्या हितून ह्या संवादांतल्यान लोक ती प्रेरणा घेतले हो विचार आमी दवरुया आनी आमी हांगाच थांबुया. तूं वेळ दिलो आमकां हांगासर उलोवपा खातीर, आमी येवन हांगासर हो संवाद सादलो त्या खातीर तुजें द वॉयस टिमी वतीन, आमच्या प्रेक्षकां वतीन तुजे आभार मानता. आनी तुजी स्टोरीज ऑफ गोवा ही जी पेज आसा इंस्टाग्रामाची ती आनीक तेजे फॉलोवर्स वाडो, तुजें काम आनी लोकां मेरेन पावो आनी तुका बरो प्रतिसाद मेळो आनी ह्या सगळ्याचें फलीत म्हणजे आमची लोकसंस्कृती, आमचो लोकवेद, आमची लोकपरंपरा ह्यो तिगोवन उरच्यो इतलेंच आमी मागता आनी आमी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. देव बरें. The voice for Coin.